सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिसत्यो माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन आयचे मिसाची भेट देवाक दिन वासून भेटयता लुड्डिना फेर्नांडीस आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेंत आमी मागुया. दुसरें तेसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ले जासिंता डिसुजा हिच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान तिका सुर्गीचें सुख फावो करूंक आमी मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया ट्रेसी फेर्नांडीस आमचे कॅटिकिस्ट आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमचेच पासत आमच्या कुटुंबां पासत आमच्या राज्या पासत आनी देशा पासत देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुझ्या भाव भयणीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या रुपांतराची परब मनयता. खेरीत भाशेन जेजूचें रुपांतराची परब मनयता आसतना देवाचो ताळो ताचें आयकूंक आमकां उलो करता कित्याक तो खेरीत आपुरबायेचो पूत. आमकांय जण एकल्याक आपुरबायेचीं जावंक आमी देवाचें उतर आयकूंक आनी तें पाळूंक कृपा मागुया. आनी जायते फावटी आमी रुपांतरलोलें जिवीत जिवचे बदलीक बश्ट उरलें जिवीत जियेल्या असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून कणान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं.
प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, रुपांतरलेले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावार्थ थीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलिता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवसणां दवरलीं आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा परी धवे. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताचीं चाकरां जळटल्या उज्या परी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजाराचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परजांचे राष्ट्राचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळीं म्हणया. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगोटू दीप आनी जुवें आसात ते सगळे आनून बरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख. प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. साबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणावरी खोडटात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. साबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पर. सगळ्या संवसारांत तूंच बोव व्हरतो. सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. साबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता सगळे प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. उद्गार. Solve
म्हजो पूत केरीत अपुरबायेचो ताचेर आसा सोगलें म्हजें दादोसपण तुमी ताचें आयकात. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मार्क पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 6 दीस उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआवांक आपणा बरोबर घेवन एका उंच दोंगरार एकवडे आसचे खातीर गेलो आनी तांचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगोस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारान मोडवडा लागीं धोवी करूंक जायना तितलीं हिमापोरी धोवी फूल जालीं. आनी मोइजेसा बरोबर एलिजा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हळें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें. तर 3 तोंबू उबारुया, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलिजाक. कितें म्हणचें तें तोच नकळो आसलो. ते भिवन कांपलोले आनी एक कुपान तांचेर सावळी घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप जाली, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. अवचीत भोंवतणी नदर मारून जेजू बोगोर आपणा बरोबर आनी कोण तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरा वेले देंवताना मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जायसर देखलां तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. भाव भयणीनो, दर्शनां, विजन्स वो ह्यो खेरीत घडण्यो ज्यो आसात त्यो सदां घडटात. त्यो न्हू, त्यो सदां घडत रावना, पूण त्यो केन्ना केन्नाय घडटात. आनी त्यो केन्ना केन्ना घडटात तेन्ना एक खेरीत संदेश आमकां दितात. दानियल प्रवाद्याच्या जिवितान आमी पळयता, हांव तो दर्शनां पळयतालो आनी त्या दर्शनांतल्यान देवाचो संदेश ताका मेळटालो आनी हो संदेश तो दुसऱ्यांक दितालो, जावं परजेक जावं राजाक. पूण दर्शनांतल्यान जो संदेश देव ताका दितालो तो मनशा मदें हाडटालो. जेजूच्या जिवितान रुपांतर जेन्ना जालें, ताबोर दोंगरार जेन्ना ते चडून गेले आनी त्या दोंगरार जेजूचें रूप एके भाशेन बदल्लें. तें सदांच उत्ता तसलें न्हू, पूण त्या एके घडयेक हें रुपांतर ताचें जालें आनी तें पळोवंक हे खेरीत विचून काडलेल्या शिसांक तांकां फावो जालें हें दर्शण. पूण ह्या दर्शनांतल्यान हे शीस जाणी हें रुपांतर पळयल्लें ते मागीर मुखार वचून होचो अणभव दुसऱ्यांक दितले. भाव भयणीनो, आयज जरी तर एके वाटेन असले रुपांतराच्यो वो असले विजन्स, असलीं दर्शनां देवीक अणभवाची आमकां मेळटात, जाल्यार दुसरे वाटेन मनीस आयज असलीं दर्शनां पाड घालपाक वो देवाचो संदेश नपयत करपाक, देंवचाराचो संदेश वयर काडपाक जायते जाण वावुरता. जशे भाशेन आमी आतां पळयलां पॅरीस ऑलिंपिक्स जेन्ना इनॉग्रल जालो तेन्ना जेजूचेर आड हो संदेश दिवपाक थोड्यांनी प्रयत्न केलो. असले प्रयत्न आनीकूय जायते चलतात, जंय देवाचो संदेश कुशीन दवरून मनशांचो संदेश वो देंवचाराचो संदेश पासून मुखार घालपाक. भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां, आमी जेजूक वेंचून काडला वो जेजून आमकां वेंचून काडल्या म्हणपाक जाता.
आनी जेजून जेन्ना आमकां वेंचून काडलें तेन्ना हो खेरीत संदेश दिला. कित्याक देवान ताका आमचे पासत धाडला आनी ताच्या रुपांतराच्या वेळार हो खेरीत उलो, हो खेरीत आवाज देवाचो बापाचो, हो म्हजो खेरीत आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. आयज ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना कोणाचें आयकता? आयज ताळे जायते आसात, दर्शनां जायतीं आसात, दिसणीं जायतीं आसात, चित्रां जायतीं आसात. आयज आमच्या हातान व्हिडियोज जायते आसात आनी सगळ्या लागीं कितेंय ना जाल्यार कितेंय संदेश आसा. आमी कितें जाणा जावपाक वो कितें पळोवपाक आनी कोणाचो संदेश घेवपाक विचून काडटा भोव गरजेचें. तर आमचें रुपांतर जातलें जाल्यार भाव भयणीनो, आमकांय हो जेजूचो संदेश आमच्या जिवितान मेळून आमी रुपांतरलेलीं मनशां जातलीं जाल्यार ताका पळोवपाक गरज आसा. रुपांतरलेलो जेजू बेश्टो सदां आसलो तसो नासलो. आमी हांगाच रावल्यार ओदीक बरें अशें म्हणून शिसांनी जेजूक सांगलें. कित्याक हें दर्शण वेगळें, तें उतरांनी ताचो अर्थ दिवंक जायना, उतरांनी तें सांगूंक जायना. हें दर्शण कितें तें फकत अणभवूंक जाता. आमच्याय जण एकल्याच्या जिवितान भाव भयणीनो हो अणभव दर दिसाक घेवंक आमकां सयेक आसा. आनी हो अणभव घेवंक आमकां खेरीत सयेक आमी जेन्ना भोव पवित्र संस्कारा मुखार येता आनी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी जेजूक पळयता ह्या पवित्र उंड्यान आनी हो ताळो आयकता, हो म्हजो खेरीत आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. आमकां ही कृपा मागुया, आमी ताचें आयकूंक. ह्या संवसाराचें आमकां आयकूंक येता तेन्ना आमी भश्ट ना जावं. वो आमच्या जिवितान हे संवसाराचें आयकून ज्यो करण्यो आमी करता तातूंतल्यान आमी हो संवसार, आमी हे मनशेपण भश्टायना जावपाक, आमी देवाक भश्टायना जावपाक आमकां कृपा मागुया. आनी असल्या वायटान जे मनीसकूड पडलेले आसा, ह्या मनीसकुडाच्या नांवान आमी भोगसणें मागुया देवा लागीं. आमी आमच्या ह्या चुकीचें, आमी आमच्या असल्या पातकांचें भोव करून जी देवाचेर आड वचून देंवचाराचो संदेश प्रचार करूंक सोदतात, असल्या पातकांचें आमी जण एकल्यान प्राचीत करपाक गरज आसा. घडये आमी करूंक ना आनी कोणें केलां, पूण आमी जण एकल्यान हें प्राश्चीत करपाक गरज आसा, ही भरपाई करपाक. जाल्यार ताचें तुमी आयकात आनी तुमी रुपांतरलेलीं मनशां जायात. जाल्यार ह्या भेटेन आमी वांटो घेता आसतना आतां हो उंडो आनी सोरो जेजूच्या मांसा रोगतान बदलता, तो घेवन आमी जण एकलीं रुपांतरलेलीं मनशां जावंक आमकां कृपा मागुया. गायन घेऊया C37, पेज नंबर 44. C37. तुझ्या पोवितोला मुखा नका एकूचून म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानकांनी मोली
आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, तुझ्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कर. ताचे वरवीं पातकाचो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांचा आसनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विंचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचित्रपणी परगट केलें आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीचें सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशीं ताणें मोना शिसांची खुर्साच्या हिणपणां केलीं आयतीं आनी जी मोहिमा एक दीस ताचे गुडार्थ कुडीक फावो जातली तीच आपली असोक्त मनशा सोयबाचे कुडीन आदी फुडेंच ओजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोसान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटभर गोटुया. सोम्याची सुवामी औरगादा आनी एकाची पियेता. इतलेच पावती तूं वैभवाचो, आमी तुजे बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक
तुझें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचें जण एकल्याचें रुपांतर जावं, आमच्यो खोट्यो वंडावण्यो, आमच्यो खोट्यो संवयो आनी आमच्यो खोट्यो करण्यो आमी बदलूंक गरज. तातूंतली आमी भायर सरूंक गरज. तशेंच आमचे खोटे निर्णय, आमची खोटी डिसिजन्स आमी बदलूंक गरज. ही कृपा आमकां सगल्यांक आमी मागुया आनी जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थूया. बोमोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेता त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचेंय रुपांतर दिसान दीस वाडोन आमच्यो कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो परजडीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओड उपकार. उत्सवीक वर्साक मागणे. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बाग्यो फ्रांसीस शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साचेर नदर फिराव. ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो निरादीक परगटणार जालो. ताचे रेदिकेच्या दबाचीक दाखोवणीक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्सा आमी तयार जाताना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उसवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सहभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उसवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तीन संवसाराक बरवसो दितली शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा आमकां कर. आमेन. गायन घेऊया F8 पेज नंबर 89. F8 पयलो आनी 6वो श्लोक. Jesus